तेंच्यांनी तुमकां सामकें तुमी फटींग अशेंय म्हणून तुमचेर आतां लेबल लायलें की तुमी प्रत्येक फावट इलेक्शन आयलें काय तुमी हें करतात कितें एक खंयचो तरी मुद्दो हाडटात आनी लोकांची दिशाभूल करतात म्हणून एक मुद्दो तयार करतात म्हणजे तो एक फेक नरेटिव्ह म्हणटा तुमी तयार करप चल्ला बट हे कोणाच्या लेवलाचेर गोवा ऑर सेंटर मरण जावच्या पयलीं कशें आमी हातपांय बडोवन दाखयता हय की दाखयता आमी त्या मरणाक कारणीभूत ना तेजे तो मेलो म्हणून सारखे नॅशनल हायवेचो डायरेक्टर इज सिटींग इन द ऑफिस एक गोंयच्या मंत्रीच्या ऑफिसान आनी तेन्ना दिसता गोंयचो मंत्री तुमकां खबर आसा खंयचो मंत्री पळय नांव घेया न्हू आनी कितें दवरपा जाय पॉविन गोदिनो ओके ताका लिंक आसा म्हाका डेट पासून खबर आसा खंयच्या दिसा कोण आयिल्लो गोंयांत इन्स्पेक्ट करपाक खंयच्या जाग्यांचेर गेला चिखले एका अशा स्पॉटार गेला तो हांव सांगूंक शकना MVR बांदतालो जावूय हो फ्लाय खंयचो आंध्र प्रदेशचो GMR खंयचो आंध्र प्रदेश हांव आरोप घालना म्हणा पयलेंय सांगला की सिव्हिल एव्हिएशन मिनिस्टरूय आंध्राचो